काय बरे दीस आसले सुखान, अवचितूच आमी पडल्या दुखान. कोणाचो लागलो वायट दोडो, हो संवसार आमचो जालो मेडो. वचूंक ना हांव मोजा मारूंक, पूण वेचें पडलें फामिलीचें पोट भरूंक. काय बरो हांव आसलो खुशाल तारवोटी, आतां थोडो लोक म्हणटा लागीं हाडिनाका बोटी. दीस सारतात आमी हुस्क्यान भरून, केन्ना काय जालां फामिलीचेर नदर घालूंक. मागणें करतात भिरांत पयस करूंक, देवाचेरूच आमी जाय विस्वास दवरूंक. दुयेंस आमी घेवन येवचे ना, दुयेंस तर आमकां अजिबात ना. फ्रेंड्स आमकां लागीं दवरचे ना, फोनार पासून खबर घेवचे ना. फामील आमची लागीं आसतेली, तीच आमची पोरामोस कोत्तेली. ही धरती एक दीस मुक्त जातली, खुशालकाय जिवितान परत येतली. परत एकदा एअरपोर्टाचेर आमी वेतेली, फामील बायल भुरगीं वेंग मारून रडटेली. फ्लायिंग किस दितलो भुरग्यांक तुमचो डॅडी, हांव बी एक तारवोटी, हांव बी एक तारवोटी, हांव बी एक तारवोटी.